घुंवळी वखदाचे किंवा सोऱ्याचे किंवा तंबाखूचे सेवन ही वायट संवय अशी म्हणटात न्ही. ताका वायट संवय लागल्या पिवपाची, ओडपाची संवय लागल्या. आज आमचे कडेन इतले एविडन्स एकठांय जाला की ही संवय न्ही, हे एक मानसीक आजार जावन आसा. त्या खातीर ताका आमी सबस्टन्स यूज डिसऑर्डर्स म्हणटा. जशें बाकीची तकलेची दुयेंसां जी आसा, बाकीची जी मानसीक दुयेंसां आसता, त्या दुयेंसानूय हें सामील जाता आनी म्हणूनच हाजेर ट्रिटमेंट करपाची गरज आसा. एक प्रकारचे दुयेंस, आमी जाका संवय म्हणटाले पळय, ती संवय न्हू, तें एक प्रकारचें दुयेंस आसा. आनी त्या दुयेंसाक जर आमी ट्रिटमेंट करिना जाल्यार तें दुयेंस सारकें जावचें ना, कोंकणींतल्यान निव्वळ सांगत जाल्यार. आनी तें दुयेंस जर सारकें जावपाक जाय आसत जाल्यार आमी प्रसाद घेतलो, दोरो बांदलो आनी बाबा कडेन गेले म्हटल्यारय सारकें जावचें ना. तें दुयेंस सारकें जावपाक ताका वखदां दिवची पडटा आनी ती वखदां दिवपाक आमच्या मदीं आमचो स्पेशलिस्ट दोतोर डॉक्टर धुमे आहा, जो सातत्यान आजिलो हॉस्पिटलान हाजी ओपीडी आसता आनी daily OPD, almost daily OPD, तो तेच पेशंट पळयता. अशी गरज आसा. आनी घरांतलो जर सपोर्ट करिना जाल्यार बींग अ लोकप्रतिनिधी म्हणून आमी सपोर्ट करपाक जाय. आतां पर्यंत बींग आमदार म्हणून म्हाका दिसता बऱ्याचशा जाणांक हांव कंटिन्युअसली दिसाक कमी, वर्साक कमी, सॉरी, म्हयन्याक कमीत कमी 8 ते 10 लोकांक हांव पर्सनली दोतोरा कडेन धाडटा. वेळ पडल्यार गाडी घेवन धाडटा. आतां पर्यंत फाटल्या 10 वर्सांक म्हाका दिसता 20 ते 25 जाणांक डी एडिक्शन सेंटरान व्हरून दवरले, परत तांकां सारकें करून हाडले. भितरले 80% लोक पूर्ण सारके जाले, 20% लोक अजुनूय मदींच घुसपडटात. हांव खोटें सांगना. म्हणून आमची जबाबदारी आसा लोकप्रतिनिधी म्हणून, आमीय बी सगळ्या जाणांनी ताका सपोर्ट करुया, कांयच हरकत ना. त्या खातीर म्हाजें म्हणणें आसा, जितके जाण हांगासर आयले आनी जे कोण येवंक ना, म्हाजें तर म्हणणें अजुनूय तांकां आफोवन घेयात, अजुनूय तांकां एकदां तपासून घेयात आनी तपासल्या उपरांत तांकां कळटलें तुमच्या बरोबर आमी आसा. तुमचो सोरो सोडपा खातीर, तुमचो तंबाखू सोडपा खातीर. म्हाका खबर आहा, बरेच जाण म्हणटा ते गाडयेन काम करचें पडटा म्हणून पिता. पण गाडयेन काम करचें पडटा म्हणून जर पिले जाल्यार तूं आनीक तुजें आयुश्य वेस्ट करता. तुका जे इक्विपमेंट जाय थंयसर, आमी तर म्हणटा की जो कोण वेस्ट मॅनेजमेंटान काम करता ताका 100% इक्विपमेंट दिवपाचें. आयज ताका मास्क आसतलो, ग्लोव्ज आसतलो, मेकनायज मशीन आसतलें, उखलपा खातीर कितें आसता, हें दिवपाक जाय. बील प्रोवायड